मोगाच्या आसरटे वीक्षकांनो, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नामान जेजू जियेता ह्या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा। तशेंच आयच्या दिसा आमच्या संघाता देवाच्या उतराची सडीत माहिती दिवच्या खातीर पास्टर लॉरेन्स कुंटारगुड्यातून आयल्यात, तुमकां हांव स्वागत म्हणटा। मोगाच्योनो, आज जायतीं फोन कॉल आमकां येतात, विदेशांत येते आसात, मस्त जाण भियेल्यात, निराशाक सांपडल्यात, मस्त कंपनी बंद जाल्यात, मस्त जाणांक काम नात आनी अशें थोड्यांनी सांगचें आयकलां, म्हाका रातीची न्हीद पडना, टेन्शनांत न्हीद पडना अशें सांगचें मस्त जाणांनी आयकलां। आनी काल करचें म्हण कोणाक समजना, कितें करचें समजना, हर एक संवसार लॉकडावन आचरणेंत आसा असल्या परिस्थितींत। आनी असल्या परिस्थितींत मोगाच्योनो, म्हाका तुमकां एक वाट आनी एक भरवसो तो जावन आसा जेजू क्रिस्त। मोगाच्योनो, आमी एक उतर वाचून मागीर हांव पास्टर लॉरेन्साक उलोवंक अवकाश दिता। आमी किर्तनाच्या बुकांत 4वा वसर 7 आनी 8 वळ 7वी वळ अशें सांगता की वसवलो एक संतोश देवाच्या भुरग्यांक तो दिता खंय की संवसारांत कोणाक इन्क्रिमेंट जाता, प्रमोशन जाता, ताच्या गाद्यांत बेळें पिकता, त्या संतोषावर व्हरतो संतोष देव आपल्या भुरग्यांच्या जिवितांत दिता खंय। 7 आनी 8 आमी 4थें किर्तन 7 आनी 8 उतार आमी वाचया, पयलें 7वें उतार वाचया आमी। तशें देव आमकां व्हरत्या संतोशान हर एका टायमार आमकां बरसो देव जावन आसा। फिलिपेकारां बरयल्या पत्रान 4वा वसर 4थी वळ आनी 3रा वसर 1ली वळ सांगता देवा ते क्रिस्त ते संतोश पावात, परतान तुमकां सांगता संतोश पावत म्हणटा सांगचें आमी पळयता। आमी खंयच्याय टायमार संतोशान रावंक साद आसा। मोगाच्योनो, कोण क्रिस्त ते आसा, क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला, तो मनीस मात हर एका टायमारी संतोशान तो रावंक शकता। ते उतर वाचया। दानी आनी दाकासोरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोशा प्रास अधिक संतोश तुवें म्हज्या काळजांत भरलाय। कश्ट आमच्या जिवितांत येताना, निराशपण आमच्या जिवितांत येताना, समस्या आमच्या जिवितांत येताना, पिडा शिड्या येताना, त्या वेळार आमी संतोशान रावंक साद आसा। कोणाक साद आसा? जे कोणें जेजूचेर विश्वास दवरला, जेजूक आपलो सोडवंदा देव म्हणून स्विकार केला, बापाच्या पुताच्या पवित्रत्वाच्या नांवान उदकांत बुडून पवित्रस्थान घेतला, ताचे उतार जाणा जावन उतरा प्रकार कोण जी येता त्या व्यक्तीक मात्र हर एका वेळारी हर एका परिस्थितींत संतोशान रावंक साद आसा। मोगाच्योनो, असो एक संतोष हर एका सिट्युएशन परिस्थितींत देवान आमच्या भितर घाला म्हणून ह्या उतरा मुखांत आमकां पळोवंक आमकां साद आसा। आनी 8वें उतार आमी वाचया। शांतीन हांव आड पडला, शांतेन हांव आड पडला म्हळ्यार शांतेन म्हळ्यार समाधानाची एक न्हीद, समाधानान आनी शांतेन हांव आड पडला आनी म्हाका न्हीद पडल्या। म्हाका न्हीद पडल्या ते कितें सांगता दावीद राय? शांतेन आनी समाधानान हांव आड पडला आनी म्हाका न्हीद पडल्या। जायते जाण अशे आसात, सगळी रात धडपडटात, उलुळटात, मांद्रेर बिचाऱ्यार उलुळटात, तांकां न्हीद पडना। इवन थोड्यांक अशें आयकलां न्हिदेचे मात्र न्हीद पडना, न्हिदेचे मात्र घेवन न्हिदल्यार जायते जाण न्हीद पडना खंय। न्हीद एक बेसांव जावन आसा आनी ते देवातावन मेळटा, सोम्यातावन मेळटा। सोमी आमकां न्हीद दिता। कितलेंय टेन्शन आसूं दी, कितलेय प्रॉब्लेम आसूं दी आमच्या दोळ्या मुखार या आमच्या जिवितांत आमच्या परिस्थिती आमच्या परिसरांत आमकां न्हिदल्याक व्हडली न्हीद पडना सारकें देव करूंक शकता, कित्याक ते देवाचे बेसांव, न्हीद एक देवाचे बेसांव जावन आसा। उकले उतर वाचया। परते म्हणटा कित्याक तूं मात्र सुरेशपरा म्हाका सुरक्षीत विश्व घेवंक दितलोय। ते तो सांगता कित्याक आड पडल्या कडले न्हीद पडटा गे म्हळ्यार कित्याक तूं मात सरस्परा तूं म्हाका सुरक्षीत राखताय। आमकां राखचें कोणें? सोम्यान जेजू क्रिस्तान। तो मात आमचो बचाव करचो रक्षक जावन आसा। तो मात आमकां सांबाळटा, आमचे बिजनेस जावंक पुरो, आमचें काम जावंक पुरो, आमच्या भुरग्यांची जतन घेवची जावंक पुरो, आमची खुद्द जतन घेवची जावंक पुरो, आमकां आसता हर एक प्रॉपर्टी जावंक पुरो, तो एकलो मात जतन घेता। मोगाच्योनो, ताजेर आमी ट्रस्ट दवरूंक मुखले उतार। तशें जाल्यार तो आमकां सुरक्षीत आनी शाबीतायेन तो सांबाळटा। आमी ताजेर आमी ह्या वेळार आमी ताजेर आमी भरवसो दवरूंक जाय, ताका पात येवंक जाय, तो आमकां सांडून घालिना। मोगाच्योनो, तशें पास्टर आज आमी आमच्या परिस्थितींत आमी पळयता मस्त जाणां भियेल्यांत, निराशपणान जियेते आसात,
आनी ह्या वेळार आमी कितें करचें म्हण तांकां गोत्ताना कळना गोमाना हांव चिंता जेजू मात एकलो वाट सोमी न्ही मात चिंता मात न्ही 100% सच जावन आसा हें 100% सोमी मात्र बचाव करूंक शकतलो दुसरं कोणी तूं खंयच्या मनशांटी भायर येवंक जायना बचाव जावंक जायना आज कोण जायचे सोमी जेजू क्रिस्त जायचे हर एकल्यांकी हर एक व्हडा मनशांकी धाकट्या मनशांकी मिडियम क्लासीक हर एक जाती हर एक भाशेच्या लोकांक सोमी जायचे आज सोमी मात्र आमकां हाचे तो बचाव करूंक शकता सोमी मात आमकां समाधान दिवंक साध्य आसा सोमी मात बरी न्हीद दिवंक आतां वसल्यार म्हणे बरी न्हीद ताच्या तोंड मात्र आसा ते ताचें गिफ्ट जावन आसा सोम्याचें गिफ्ट जावन आसा न्हीद एक सोम्याचें गिफ्ट जावन आसा समाधान ताचें गिफ्ट जावन आसा शांती ताचें गिफ्ट जावन आसा ताच्या कडेन कितें आसा की ते ताच्या भुरग्यांक तो दिता सोम्याडे कितें बरें म्हण खंय जावन येता कारण कोण सोमी जावन आसा बरेपणाक वायटाक कारण कोण जंवसार जावन आसा त्या पासून दाव्या जुवांच्या दाव्यांत खाली म्हणटा सैतान आयला सोरूंक नाश करूंक विबाड करूंक आयला तो आतां विबाड जाता येता नाश जाता येता नाश करता येता तो सगळें ताचें काम तो करता लेकीन आमचो सोमी आयला कित्याक आयला बरेंपण करूंक आनी आमकां कितें भरपूर जीव दिवंक भरोशेर जीव दिवंक समृद्धीन भरलें जीव दिवंक आयला तो आमकां समाधान खंय ताच्या तावनूच दिता त्या पासून कोण जायचे आमकां मोगाचें न्हू आज आमकां सोमी जेजू क्रिस्ताचे देव जायचे आमकां आमचो देव जेजू क्रिस्ताचे आमी कितली बागी जावन आसा एकडो सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी संत सोडवणदार म्हणून स्विकार आमी बागी जावन आसा ओल्ड टेस्टमेंटांत मोजे आपणाटना सांगता तुमी कितली बागी जावन आसात म्हणटा तांकां इस्रायलचो लोक येता तुमी कितली बागी जावन आसात देव अजाप करतलो देव जावन आसा आमी पोरण्याच्या पळयल्यार कळटा देव अजाप कर न्हू ह्या इजिप्तांत आयल्या इस्रायलच्या लोकांक अजाप कर न्हू ताणें ती जावन सुटका दिल्या आनी ती व्यत्यास करून दाखयला ताणें इस्रायलाक आनी इजिप्तच्या लोकांक तांकां ताणें व्यत्यास भेदभाव केला निर्गमनाचो बूक 8वा वचवर 22-23 बोल आमी वाचया ते देव भेदभाव दाखोवचो देव जावन आसा एकोड्या जिवाची भुरगीं जाल्यार खंडीत आमकां देव सोडूंक घालना 16 जावन आसा 8व्यान 16 8व्यान 16 16-17 हांगा देवाचें उतर हें म्हणटा तेन्ना सोरेस्वरान मोज्जेक म्हळें सकाळ फुडें उठ आनी पारो न्हंयच्या तडीर वेतना तूं ताका मेळोवंक वच आनी ताका सांग अशें म्हणटा सोरेस्वर म्हजी स्तुती करच्या खातीर म्हज्या लोकांक वचोंक सोड पूण तुवें म्हज्या लोकांक वचोंक सोडिनातल्यार हांव तुज्या परिवाराचेर तुज्या लोकांचेर आनी सोर तुज्या घराण्याचेर मूस धाडटलो इजिप्त घरांची घरां मुसांनी भरतलीं आनी तांच्या पांया पंदली धरणी लेगून ते दमतले पूण त्या दिसा म्हजी प्रजा वस्ती करता तो गोशनाचेर प्रदेश हांव निवारतलो ती मूस येवंक नात आनी अशें हांव सोरेस्पोर ह्या देशांत आसा म्हणून तूं वळखतले म्हज्या लोकां मदें हांव भेद करतलो आनी ही खुणां फाल्यां घडटलीं म्हणटा भेदभाव करचो देव जावन आसा आपल्या लोकांक आपल्या भुरग्यांक आनी संवसारच्या लोकांक देव भेदभाव दाखयतलो जावन आसा कित्याक कोताय देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता आपल्या कोणें सोडून जोडल्या की तांचो देव मोग करता तांकां सोडून घालिना कितलोय संवसारांत बरगळ येवंक पुरो लेकीन ताच्या भुरग्यांक तो उपासी घालिना उपासी बिलकुल घालिना कित्याक म्हळ्यार आमी पोरण्याचे वाचल्यार कुटा एलिया प्रवादी ताका सोलोंक आसलें तो सोलोवन रानांत ते मरुभुमीन सोलोवन वतना ताका भूक लागली जाल्यार कोणी मनीस ना कोणे मनशान दिवंक जायना कावळ्या तरी ताणें जेवण धाडलें ताका कावळ्या तरी ताणें भाजिली बकरी आनी मांस ताका धाडलें आनी व्हळाचें उदक पियलो तो ताणें विधेयक ताणें कालें केलें ऑर्डर केलें विधेयक केलें विधवी ताका तिका थंय फसूंक ताका
तिचे कडेन पीठ आसलें इल्लेशें तेल आसलें. एलिया वचून म्हणटा म्हाका एक रोटी करून दी, म्हाका एक बकरी करून दी. ती म्हणटा ना, इल्लेशें पीठ आहा, इल्लेशें तेल आसा, तें हांवें आनी म्हज्या भुरग्यान आज करून खाता आनी मरता आमी म्हणटा. ताका तो म्हणटा एलिया म्हणटा, एलिया प्रवादी म्हणटा तूं पयलें म्हाका ती बकरी करून दी म्हणटा, तूं म्हाका दी ती बकरी. केदां तिणें त्याच्या उतराचेर भरोस दवरलो. भरोस दवरून तिणें ती बकरी करून ताका दिली. ताणे खातीर ती देवाचें उतर म्हणटा तिच्या ज्यो भरून दवरले ते पिठाचो कळसो भरून सुरू जालो आनी तेल भरोवन सुरू जालें. कितलें ती दिसान दीस कितलें तांतलें काडटलें ताचेर ती दिसान दीस भरतले म्हण देवाचें. कित्याक देव भरपूर मागता ती भरतलो. दॅट मिन्स देवाच्या मनशांक देव उणें करना. फुडें आसतना कणगे देवाच्या मनशाक केन्नाच तो उणें करना. तो तांकां आतां उपाशी घालना. तो ताका सारक्या टायमार अद्भुत करता. सारक्या टायमार तो अद्भुत करता. दुसऱ्या राजांत 4 वर्स एकदम 7व्या बळेंत एक विधवी तिने घोव रीण करून मेल्लो. ती एलिशा प्रभादेला घेता म्हज्या भुरग्यांक रीणकार धरून गुलाम करून आयल्यात. ताका एलिशा प्रभू तुवें कितें आसा गे म्हणटा. ताका ती म्हणटा म्हजेर इल्लेशें तेल मात्र आसा, ताजेर शेजारच्या लागीं वचून सगळीं आयदनां घेवन ये. ताकाय तिका भोवर्त जाय आसलो वसाचें जाल्यार ती इसारूंक जावंक पुरो, सगळीं इसारता जावंक पुरो. आयदनां काडल्यात काल्याक आयदनां प्रभा द्यायला म्हजेर रीण फारीक जाय, म्हजेर इल्लेशें तेल आसा, अद्भुत जावंक येता म्हणून सगळीं तिका असल्यान जावंक पुरो. खंडीत आसलें जावंक पुरो. आयदनां भोवरता धाडटा, वत म्हणटा वतून गे भोवर जाय. खंडीत वतून सुरू केलें तेणें अजाप काडलें. रायट टायम ते आनी तो कितें म्हणटा आयदनां खाली जाता मातशें उदक देल बरोवन आयलें. उपरांत खाली जातात आयदनान मागीर खाली जालें. ते एक तुजें रीण फारीक कर, उरल्यान तुजें जिवन सार म्हणटा. त्या टायपाचें अद्भुत देव आजूय करूंक शकता. आजिकी करता ते स्वामी. आजिकी देव अजापां करतालो देव जावन आसा आमचो. केदां अजापां करतें कांय ना, निराशे कांयच ना. सम्या म्हजेंटी जायना थंय. आतां तुवें तुजेर विश्वास, तूं म्हाका पळस म्हणटना त्या जाणां देव अजाप करता. आमचे कडेन आसा म्हणटना तो अजाप करूं वचना. अजाप करना, कांय ना, निराशे. सम्या आतां तुवें करचें, हांव कांयच न्ही सूं म्हणटना तो ती अजाप करता. लास्ट मोमेंटाक केदां आमी पळयचे देव लास्ट मोमेंटाक अजाप करता. तो अजाप कर. आज तुमच्या जिवितांत देव अजाप करूंक रेडी रावला, तयार आसा. अजापां बेसांवां तुमकां रेडी करून दवरल्यात. उडास दोन कणगे. आतां तुमचें आमचें काम कायलें ती बेसां आमी जोडून घेवची जाल्यार पयलीं आमी कायलें करचें, आमकां थोडीं कामां करूंक गात. आतां ताच्या सन्निधींत आमी येवचे, ताच्या सन्निधीर बसचें. अजापां आसात आनी बेसांवां रेडी दवरल्यात. आतां दिना तो. आतां तो म्हणटा म्हज्या सन्निधीक ये तूं, म्हज्या पांया तळी ये तूं मागणें कर, म्हज्या प्रेझन्सांत बस म्हणटा. मागणें कर. म्हजो लोक नास जाता, कितलोसो लोक नास जाता, कितलोसो लोक पिड्यांत वळवळटा, कितलोसो दुखेंत आसा, कितलो लोक निराशांत आसा, कितलो लोक पोटाक नासतना आसा, कितलो लोक नाना रिती समस्यार आसा लोक. त्या तुजें काम आतां एकच, तुका बेसांव जाय की, तुका तुज्या जिवितांत अद्भुत करीचे गे, अजापां करीचे गे. तूं म्हजे सन्निधीक ये, तूं म्हजे सन्निधीर येवन बस, तूं म्हजे सन्निधीर मागणें कर. रडोन त्या लोकां खातीर मागणें कर. हेर लोकांच्या मागणें करतना खंडीत हे दीस मुक्त जाल्ले उपरांत, हे कश्टांचे दीस मुक्त जाल्ले उपरांत, ह्या क्रोधाचे दीस मुक्त जाल्ले उपरांत खंडीत देव तुज्या जिवितांत व्हडले अजाप आनी व्हडले आशिर्वाद तुका अनुभव जायशे करतलो देव. खंडीत करता देव. आमी राखून रावतना देवाच्या उतराक आतां देव म्हणटा तूं म्हज्या सन्निधीर बस म्हणटा. येस सम्या, वय सम्या, हांव तुज्या सन्निधीर बसतां, तुज्या उतराक हांव फाळ दितां, तुज्या वॉयसाक हांव आयकतां म्हणून सांगतना पळय आमी ताच्या उतराक खलती मान घालतना खंडीत देव ऋण दवरचो देव न्ही. तुज्या जिवितांत व्हडले सांगती देव करूंक रेडी आसा, रेडी रावला. बेसांव घालूंक रेडी रावला. तुज्या कुटुंबाचेर बेसांव घालूंक रेडी रावला. आतां आमच्या कुटुंबांनी आमी मेळोन सांगाता मेळोन आमी घरा कितें 1 जाण 2 जाण आसून 4 जाण 5 आमची फॅमिली आमी केदां सन्निधीक येता गे, केदां आमी मागणें करता गे. रडोन एक बार घालन
एक आम्ही मागण्या करताना दिंबी घालणं मागण्या करताना खंडित ते मागणे देव ऐकता तुम्ही मागण्या करताना आम्ही मागण्या करताना देव मुजता होय देव मुजता देवान मुजायचे कसं जायचे देवान आता आमच्या देशात मुजावून कसा देवाक सोलून कसा आपडून कसा थोड्यांक वचून आपडून कसा यशंत आपण ना देवाच्या मनशाच्या मागण्या जायचे मागण्या करताना देव सोलून सुरू करता देवा हात सकल येता आपटा कठीण काळी जाले कठीण क्रूरी मनशांक वचून आपटा कांय गुत्त नतल्याक आपटा आणि कांय तकली नतले कोले कोले लोकांक देव आपटा वचून आपटा कित्याक आमच्या मागण्या आपूण तांकां पिडेन ते बचाव करता तांकां मरणांतले ताका बचाव करता नाना तरांचे ताका बचाव करता कित्याक कोणाच्या मागण्या वरवीं तुमच्या आमच्या मागण्याच्या वरवीं देव तांकां बचाव करता ताचे रिवॉर्ड देव दिता केदळान दिता हे पुरा मुग्धोंस आसा आमी देवाचे उतार वाचले कित्याक इल्लोच काम आमकां भितर रावंक अब्रामाच्या मागण्या मुखांतर लोटान ताजे कुटुंब बचाव जालें कुटुंब बचाव जालें आणि ताणें मागलें अब्रामान सभेच्या मागण्या मुखांतर पेद्रोक देवान भायर काडलें बंदेन धाडलो तो बंदेन संपन पडलो एका बाक मारलें तकली कातरली ताची गमटी कातरली आतां येवद्यांक उरल्यांक संतोष करया म्हणून पेद्रूक धरलें पेद्रूक धरून भितर सांकळेन घालें चार सांकळे ताका 16 जाणांनी कोणा पारे दवरले 16 पारे ताका दवरले ताका बांदिल्ले चेयीन घाल्ले एका मनशाक 16 पारे चेयीनी इतले दवरले लेकीन साबेगारांनी मेळून देवाच्या मनशांनी मेळून देवाच्या भुरग्यांनी मेळून सोडवून दवरल्या मनशांनी मेळून ताचे पासून निरंतर मागणें केले भायर मागणें करतना काय जालें देव वगत बसता की मागण्या करतना देवाचे दूत सोलोंक सुरू जाले देवाचे दूत भितर गेले जैला भितर गेले लोंकडां तुटेली ताचे सांकळे तुटून गेले भूकंप खेळलो आनी ते दर ओठालो लोंकडां धरलो आपणाप ओपान जालो आनी ताका तिनं सुडका जोडून ताका तिनं भायर हाडणं शेरा काडणं ताका त्या ती खंय मागणें चलता गे त्या घरा म्हणशेरान सोडलो ताका मरियेच्या घरान ताका सोडलो त्या घरा तो तिथं कित्याक मागणें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट बारीक गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भावानी भणे मागणें गरजेचें जावन आसा अब्रामान मागणें केलें लोता बचाव जालो अब्राम मागणें करतना कित्याक लोताची बायल मात्र आशेक पडली म्हजो गांव दवडलो गिरेस्त गांव त्या पासून तो पयत पुस्तकांत 20 आनी 1 लोकांक म्हणटा लोता तो तुमी उडास काडा म्हणटा जिजू म्हणटा लोताच्या बायलेचो उडास करा लूक 21:32 लोताच्या बायलेचो उडास करा म्हणटा कित्याक लूक 17:32 ती म्हणटा उडास करा तिचो उडास करा तिचो कित्याक उडास करा दुसरोचो उडास करो म्हणून कित्याक सांगना ताणें लोताच्या बायलेचो उडास करा म्हणून कित्याक सांगला कित्याक म्हळ्यार ती घडीत येताले ते घडीत ती कित्याक ती मिठाक मदलो कित्याक म्हळ्यार ती ग्रेस जावन आसली ती बारी दौलत आसली लेकिन ती बचाव जाताली ती काय हात धरलो लोतान वन नट्टलो लेकिन तिने काय केलें फाटयें पडलेलें हात सोडलो फाट ती येवंक काय केला हात सोडलो ती मिठाचो खांबो जालो म्हणून देवाचे उतर सांगता आज आमी त्या पासून तो अब्रामाच्या मागण्या तरी लोत बचाव जालो आमच्या मागण्या तरी लोक उजव्या हाता की दाव्या हाता की गुंतून तो लोक आसा इनोसंट लोक आसा इनोसंट लोक मारकात येता इनोसंट लोक पटान आसतना आसा इनोसंट लोक दिक्क तांकां दिसना खालें करचें कितें करचें कालें करचें दिसना लॉकआउट म्हळ्यार बंदेचो एक गल्ले बरी आसा आतां कालें जायचें त्या बंद्यांत तांकां सुटका दिता जाल्यार तुजी वणटी जाता म्हजी वणटी जाता कित्याक आमच्या मागण्या दरेन जाता आमच्या मागण्या दोरी मात्र तांकां आमी सुटका दियेत लेकिन स्वाभावीक रितीन आमकां आमी कांय करचें बरी ना ती आमचो हात वचना आमी कुडींत आसा ती हात वचत जाल्यार आंगात रावन आमी मागण्या करून देवाचो हात धाडिचे ती देवाचो केदळां हात थंय वता गे त्या दळांक तांकां सुटका मेळटा पिडेतान सुटका दुखेतान सुटका भियांतान सुटका तांकां मेळटा त्या पासून तुमच्या मागण्याची गरज आसा आमच्या मागण्याची गरज आसा ना आमी चिंतूंक बरो आसात तें मागण्या करतले आसात तें हांवें केली मागण्या करची गरज हरी एकल्याक की देवाक जबाब दिवंक आसता हरी एकल्या मनशाक की देवाक जबाब दिवंक आसा एक दीस देवाच्या मुखार उबा रावंक आसा एक दीस आमकां देवाच्या हरी एकल्या देवाचे उबा रावन आमकां दिली टॅलंटा आमी ती उपयोग करूंक आसात जावंक पुरो डिफरंट टॅलंटां दिल्यात
देवान तरी एका मनशाक ती उपयोग करूंक आसात एक वेळ उपयोग करून जाल्यार तो एकलो एक तालें दिलो म्हणटा समया तूं कठीण मनीस हा तूं मुंपले तो तूं लुतार मनीस त्या पासून हांवें पूर्ण दवरला म्हणटा म्हाका दिल्लें टायंट हांवें पूर्ण दवरलें ताका समी म्हणटा हत्त नश्ट्या म्हणटा नश्ट्या हात पाय बांदा ताचे म्हणटा उडया ताका भायर हाळोवपाक उडया म्हणटा 5 दिल्ल्यांक 10 केलें ताणें 2 दिल्ल्यांक 4 केलें ताणें ताका दिल्ली टॅलंट हर एका मनशाक देवान टॅलंटां दिल्यां ती उपयोग करूंक आसात बस मोगाचें न्हू आमकां संवसाराक कांय करूं आमचे वटी साथ ना खंयच्या आमच्या साथ ना लेकीन आमकां एकच हात्यार आतां आमकां मागणें करयेत त्या बस तो हर एकल्यानी देवाच्या सन्निधीक येचे देवाडे टायम देवान मस्त टायम दिला आमी सन्निधीक येवन दिंबियांनी पडून सर पडून सम्या सुटका दी सम्या त्या लोकांक सुटका दी लोक कश्ट आसा लोक भंगार आसा लोक वळवळटात आसा लोक पोटाक नासतना आसा सम्या बचाव कर ताका सम्या तूं करूंक मात तुजे वटी मात्र जात त्याचा बचाव करूंक कित्याक म्हळ्यार तो अल्फा आनी ओमेगा आमेन तो आसलो आनी मुखार आसचो देव जावन आसा इमानुएल देव जावन आसा सगळ्या संवसार हरिये कडेन आपेताना तो देव जाता तुवें आनी हांवें मागणें करतना तो मूज जाता ती तांकां आपडटा आनी तांकां सुटका दिता त्या पिडेतान सुटका दिता आनी सारकी जाणवाय सायन्टिस्टांक दिता सायन्टिस्टांक आतां सारकी जाणवाय जातली डॉक्टरांक सारकी जाणवाय दिता कित्याक ते ह्या पिडेक आतां कितें जायचें त्या पिडेक वखद सोदून काडूंक आसा मेडिसन सोदून काडूंक आसा मेडिसन सोदून काडचे जाल्यार काल जायचे जाणवाय जायचे ताका प्रत्येक ताका काल म्हणटा त्या वखदाक कितें कितें जायचें तें तांणी सोदून काडचें तुज्या आनी म्हजें मागणें जायचें देव सारक्या मनशाक इंता सारक्या मनशाक इंसून काडटा ते खंयच्या गांवांत इंसून काडटा कालें पूण कोणाक गुत्तू ना बट इंसून काडटा सारकें ताका प्रिकॉशन दिता सारकें ताका रेडी करून मेडिसन रेडी करून दिता कित्याक तें करीचें जाल्यार तुज्या आनी म्हजें मागणें जायचें तुज्या आनी हांवें तुवें मागणें करतना लोक मरचो उणो मरता लोक सोड मरना उणो मरता आमकां जायतले आत्म्या बचाव करूंक जाता स्प्रेड जायना स्प्रेड जायना नाजाल्यार स्प्रेड जाता ती चड स्प्रेड जाता एक वन ती पीड आयल्यार एका कुटुंबांत कोणाक म्हणी आयल्या म्हण चिंत्या ती पिडा कुटुंबाकारांक ती वचोंक ना तो मेला म्हण चिंत्या कुटुंबाकारांक तांकां माती येवन पावोंक ना ताचे म्हणल्यार कोणी ना ती पावल्यार तांकां येता तांकां ती पिडा येता ती परिस्थितीर आसा त्या बसत आमी कायलें करीत येता आमी बचाव जरी जाल्यार इल्लें स्ट्रगल करूंक आसा कश्ट जावंक पुरो घरा भितर बसून कश्ट जावंक पुरो समस्या जावंक पुरो जाल्यार खंयचेय ना धैर्य काडून आमी मागणें करतना देव बचाव करता समी चलता त्या बसत मोगाचें न्हू हात धरून आमी मागण्याची गरज आसा मागणें करा देवाक आराधना करा देवाक स्तुती करा तुम्ही देवाक स्तुती करा देव मुदता काय म्हणटा देव मुदता मस्त कडे आमी पुस्तकांत पळयला मागण्या मुखान देवान देव मूज जालो स्तुती आराधना मुखार खंडीत जावन स्तुती आराधना कर कितें इस्रायल कितलीं वारां जिखल्यात कितली स्तुती काली देवाक आराधना करता तांचेर दुसरें कांय ना ते वीक आसा तांचेर मेलेड तांचेर हे ना सोल्जर नात खंयचे नात तांणी केन्ना देवाक स्तुती आनी आराधना केली मागण्या करता दुसरे पूर्व इतिहास सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 21 जावन 30 पर्यंत वाचल्यार ती 20 जावन 30 म्हणसर ती काल तो मूद जाता आराधना करतना स्तुती करतना देव मूद जाता देव मुखार वता देव मुखार दुस्मान पडोन वता दुस्मान धांवता आतां वो दुस्मान गुंतयता तुम्ही आराधना करतना तुम्ही स्तुती करतना तुम्ही मागणें करतना तो दुस्मान धांवता दुस्मान कित्याक कितकी लोकांक आत्म्याक तो यमकणावर पळयता यमकण कित्याक कशें यमकणावचें सल्वेशन ताका जायना जाल्यार कोळे ताका सल्वेशन जावन जेजू कोण म्हणून गुत्तू ना जाल्यार पिडी आयली ताणें वचचें यमकणा वचचें दुसरो कोलो रस्तो ना ते दुसरो त्या बसत तुमच्या आमच्या मागण्या जरी जावंक पुरो तो बचाव जावंक पुरो मागीर ताका सोडवून मेळोंक पुरो त्या मनशाक खंडी सोड म्हळ्यार तुवें एक आत्म बचाव केले पिरजा पुरो आज तुका या म्हाका कळना एक दीस येतालो त्या दीस म्हणटा हो हांव बचाव जालो कसो बचाव जाला त्या दीस तुज्या मागण्या वरी बचाव जाला केदां मागणें केलां हांवें तूं कोण जावन आसा खंय लेकीन तुज्या मागण्या वरी बचाव जाला गुतूच ना कोणा मागणें केलां काल्यार गुतना लेकीन तो बचाव जाला तुका गुतना तुवें एक आत्म बचाव केलाय पळय की न्ही आत्म बचाव त्या बसत मागण्याची गरज आसा आमी मागण्यांनी मूव जावंक आसा
आणि काय करता देवाचे उतार आम्ही समजावून काढून कसा आम्ही मुखार सरून कसा हो काल कळलो म्हणून आम्ही समजावून काढून कसा त्या बसत आम्ही तयार जाया आमकां तयार करया समयच्या येण्याक आम्ही तयार करया आणि तयार करून आम्ही मुखार सरया तेदला मात्र आमकां कित्याक या जो कितें चलता तो संवसारांत चलता तांचो जय तरूंक आमकां जातालें नाजाल्यार आमकां जय तरूंक जावचें ना आमचो देव निदाना आमचो निश्चो देव न्ही 24 देवाच्या मागणे केदारनाथ तोंडांत येता राखता येता देव राखता येता कित्याक आमचे मागणे स्वीकार करता आमचे मागणे आमचो धूप वयर वता आनी काले आमकां आन्सर सकयल हाडटा त्या बसत तुमचे मागणे जे आमचे मागण्याची मस्त गरज आसा मोगाच्या भावांनी भयणीनो काळो कसो काल भरला काळो कसा संवसारार देवाचे उतर म्हणटा संवसारार काळोख भरला म्हणटा ती देवाचे उतर म्हणटा येसायाचे प्रवादी 60 म्हणटा संवसारार काळोख भरला कार काळोख भरला तुका उजवाड आयला तुका हांवें उजवाड दिला तू आता उजवाडाच्या मनशान काय करचे तू उजवाड पांकायचे उजवाड प्रकाशीत जायचे उजवाड प्रकाशीत जायचे कित्याक आमकां मेळ्ळा उजवाड ताका मेळना संवसारार काळोख आसा आमकां उजवाड मेळ्ळा देव कोणाचो उजवाड जावन तो उजवाडाचो देव आमचे भितर आसा त्या बस आमी प्रकाशीत जायचे हाच्या मुखार पावचे ताका साक्ष जायचे ताका साक्ष जावन जियेचे त्या दारां काल जाता बाचावी जोडून जाता आनी तांच्या खातीर मागाचे आमी समया एका ह्या ब्यांत सुटका दी हांकां म्हणून सांगाचे हरी एक जेवसरे सांकळे तूं एक देवाचे भुरग्यां जाल्ले जाल्यार सोडवून मेळ्ळे तुवें देवसरे कितें सांकळे मोडटा ते मोडोवन पडटात देवाचे उतर म्हणटा कित्याक तुका देवान अधिकार दिला कोण सोडवून जोडल्या कोण सोडवून जोडून खाण गेल्या तांकां देवान अधिकार दिला सर्पाक पांयां घालून मस्तूंक स्पिरिटाक सैतानाक मस्तूंक पिडाक गुण करूंक जेवसरे सांकळे मोडूंक ताका अधिकार तुका अधिकार उपयोग देवान दिला अधिकार दिला तो अधिकार तुवें उपयोग करूं येत तूं कितें अधिकार उपयोग करता गे तूं उपयोग करतना सैतान भियान कामता तुका सैतानाक आमी तुमी भियेचे म्हणना सैतान कामता भियान एका विश्वासाक एका बाच्याव जोडल्या लोकांक सैतान कामता सैतान भियेता आज मनशांनी भियोवचें न्ही बाच्याव जोडलें भियोवचें न्ही बाच्या जोडल्या थोडो लोक बाच्या जोडलो भियेता कित्याक देवाच्या उतराची जाणवा येना ताका न्ही देवाचे देवान आमकां सांगता तिमोथेचे पहिले पत्र 2 वस्वार 4 वड हर समेस्त मनशांनी बाच्यावी जोडून स्वताच्या समजणेक येजय बाच्यावी जोडल्या पावाना स्वताच्या समजणी स्वताची समजणी जोडचे बाच्या जोडल्या स्वताची समजणी जायचे सत काले गे म्हणून कितसो लोक आसा बाच्यावी जोडल्या सत घेतो ना सत्याच्या समजणे घेवना त्या पासून मनशाक सताची समजणी जायचे सताची समजणी जाय जाल्यार आमी पयस पुस्तक जाल्यार ते मातशें आमी कितले आमी आयकता तितले आमी आत्म्यान भरता कितले आमकां सुटका जाता आमी आत्म्यान भरता उतार आयकाचे आनी उतार वाचीचे आनी त्या उताराचे अर्मणे आमी सोलाचे म्हणून देव सांगता आमी सोलोंक आसा खाली आयकूंक न्ही सोलोंक आसा त्या बसत देवाचो पवित्रात्मो तुमकां आमकां सहाय करता देवाचो पवित्रात्मो गायड करता देवाचो पवित्रात्मो गायड करता देवाची कृपा आसा आतां देवाची संवसारांत कृपा आसा पातकाचे वरवीं कृपा व्हडली जावन आसा अर्थ कर घ्या देवान खुर्सार हर एक जवसराचे बोळ मोडलां पाताक ऑलरेडी देवा समयान खुर्सार ऑलरेडी खिळेला ऑलरेडी सगळ्या संवसाराक बक्षाणें दिलां अर्थ काणकाण घ्या त्या खुर्सार सगळ्या एकल्याक न्ही सगळ्या खुर्सार त्या खुर्सार बक्षाणें दिलां एकल्या वरवीं एका मनशा वरवीं पाताक संवसाराले सगळे लोक मरणाच्या वाटेर सरलो लेकीन आनीक सेकंड आदाम आयलो जेजू क्रिस्त आयलो ताणें मरणाचेर जैतवलें सैतानाक ताणें सोलवेलें सैतानाक ताणें पांया गेले पाडव केलो आनी ताणें जैतवलां आमी भियोवची गरज ना कित्याक हांव पातकी म्हणून ना पाताक ताणें ऑलरेडी ते खुर्सार काडला आतां पाताक वळखा जाय पाताक वळखून रडा जाय पाव जाय ताणें केले खुर्सार केले बलिदान विश्वास करचे ताणें कन्फेस करचे ताका सगळ्यांक सोडून दिल्या खंयच्या मनशाक ना म्हणून सांगूंक ना सोडून बट कोण पाती येता कोण ताका स्वीकार करता वय म्हज्या खातीर तो खुर्सार गेल्लो म्हज्या खातीर खुर्सार पडलो
म्हजे खातीर दरबादीने मार केले म्हजे खातीर त्या खुर्सार तो एकदम तो टॉर्चर जालो म्हजे खातीर रगत वळयलें ताणें सोम्या म्हाका खुर्सार मारी जाल्ले हांवें मारत जाल्ले एका पत्की हांव जावन आसा तूं पत्की न्ही तूं निर्दोश जावन आसाय निरापराधी जावन आसाय हांव पत्की म्हज्या खातीर तूं मेलय सोम्या म्हणून तुवें पश्चाताप पावस जाल्यार पश्चाताप पावून सोम्याक आमी स्विकार केलें जाल्यार ताच्या रक्ताक आमी पातयल्यार भगवंत रक्ताक आमी पातयल्यार आमकां सोडवून जाता आमेन मस्तो थँक्स पास्टर लॉरेन्स तुमकां मस्तो समजून आज आमकां ह्या कार्यक्रमाक आमकां तुमी दिल्ल्याक देव तुमकां बेसांव घालून दी मोगाच्या आसरे विक्षकांनो ह्या कार्यक्रमाक आमकां तुमी जायते बेसांव जोडल्यात म्हणून आमी चिंता आनीक चड आनी चड तुमकां देव बेसांवांनी बरोवन दी ह्या परत्यान अनेक कार्यक्रम आमकां तुमचे घेता पर्यंत पळयत प्रवास कळनासतना आसरे TV देव तुमकां आशिर्वाद करून दी.